Surmoja Padgangatalda Aichati Suprisanda Ye Jesu Alkakrut Magda Nidoroi Munpatieda Surmoja Padgangatalda Aichati Suprisanda बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूंक तुमचे सवे आसूं मोगाळ बाबा भणीनो पवित्र सोबा आज आमच्या कोपोलार गोबोर घालून हो पिराचीत काळ सुरू करता कोरेजमाचो काळ हो काळ जावन आसा देवाचे कुरपेचो काळ आमचें पातकी जिवीत ओळखून घेवन देवा सांगाताक आमी जियोंक वचूंक आनीक हो पास्काची परब येवची आसा ती बरे भाशेन समोरूंक आमकां हो काळ वाट दाखयता तर ह्या काळा खातीर देवा कारगां दिवया दान मागणें उपास करून हो काळ फलवंत करुया आनी हें करूंक ह्या मिसान आमकां सगल्यांक पवित्र आत्म्याची जाणवाय आनी आदार मागून घेवया प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा आत्मीक दुस्मना लागीं झूज करच्याक आमच्यो वायट वंडावण्यो आमी दामावून दवरूंक जाय ह्या खातीर पिराचीत काळाची दणवण आमी आज सुरू करता ती शेवट पर्यान भोक्तीन सांबाळूंक आमकां बोल दी आनी अशें आमचे क्रिस्ती जिणेचे झुजांत आमकां जैतिवंत कर म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो कोरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. चितान देवाचें उतर आयकुया जोएल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप अजुनूय सर्वेस्पोर अशें म्हणटा उपास करून रुदन करून आस्कार सुस्कार सोडून सगल्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात तुमची आंगोस्त्रांनूय तुमची काळजां पिंजात आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाशी परतून येयात कित्याक तो मोवाळ आनी काकलुत्सार वडे सोंसणिकायेचो आनी दोयाळ काळजाचो कास्त लायल्यार पर्यान आपुणूच चुरचुरता कोण जाणो जायत तो घडये तुमचेशी वळत आनी काकलूत दाखोवन तुमकां बक्षीत आनी आपणा फाटल्यान आशिर्वाद दवरून वचत आनी तुमच्या सर्वेस्परा देवाक समर्पूंक एक दान आनी पिणें दवरीत सियोनांत एक तुरतुरी वाजयात एक पवित्र उपास फर्मायात जमात बोरात
पोरशेक एकठांय करून एक पवित्र सभा भरून हाडात. जाणट्यांची जमात भरात. भुरग्यांक एकठांय करात. दुदाच्या बाळकांक पर्यान न्हवऱ्यान आपली न्हिदपाची कूड सोडची आनी व्हंकलेन आपली लग्नाची बाज. आंगणा आनी वेदी मोदें याज्ञिकांनी सर्वेस्पराच्या म्हणयाऱ्यांनी रुदन करून म्हणचें, सर्वेस्परा, तुजे पोरचेक बोगोस. तुजें दायज किडण्याचो माल जावंक निर्मू नाका. तांच्यो मस्कऱ्यो करूंक तिका राष्ट्राच्या हातान दिवं नाका. तांचो देव खंय आसा अशें राष्ट्रा मोदें कित्याक म्हणटलीं? तेन्ना सर्वेस्परान आपल्या देशाच्या मोगान बरोवन आपले पोरचेची काकलूत केली. देवाचें उतोरें. देवाचे बडुकार. जबाब. आमी पातकी सायबा तुशी काकलूत मागतां. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागतां. काकलूत सारा देवा, काकलूत करून दाखय. भोव कोनवाळ्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. फातकाचें कोत धुवन म्हाका नितळ तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मळ करून दवर. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागतां. म्हजो गुन्यांव खरोच आयज हांव वळखून घेतां. सदांच मोशें पातक मोशे मुखार तेवतां. तुजेर चुकलां सायबा, तुकाच अपमान केला. तुजे नदरेंचें वायट हांवें सायबा केलां. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागतां. निर्मळ काळीज रचून घाल तूं हड्ड्यांत मोशा. तीर मन घडून देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागतां. तुजे सोडबोणेचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे चडशी पातकी परतून येतले सायबा. जबाब. आमी पातकी सायबा तुजी काकलूत मागतां. भाग्यवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलेले दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी क्रिस्ताचे दूत आनी आमचे उद्देशी खुद देव तुमकां उलो मारता. क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुमकां अशी विनोती करता, देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें, तरी ताचे सोवें आमी देवाचें प्रमाणीकपण जावचे खातीर ताका देवान आमचे पासत पातक जायसो केलो. आमी देवाचे सहकारी देखून तुमकां असो उलो मारता. तुमी देवाची कृपा घेतल्या
ती निर्फोळ जावंक दिवं नाकात, कित्याक देवान अशें सांगलां, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनीक तारणाच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात, शुभ वेळ तो होच, तारणाचो दीस तो होच. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. आयज तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात, पूण सर्वेस्पराचें उतर आयकात. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, चोतराय दोरात तुमच्यो बऱ्यो कन्यो मनशां उजीर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात. नाजाल्यार स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुजे मुखार तुरतुरी वाजोय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्यांचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना दोंग्या सारकीं जावं नाकात. लोकांक आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्यार उबे रावून आपली मागणी करची तांकां मोटी कशी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करताय तेन्ना तुजे कास्की कुडांत भितर वच, आनी दार धांपल्या उपरांत तुवें गुप्तीं आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करतात तेन्ना दोंग्या भाशेन कोंतीचें रूप तुमी घेवं नये. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, ताणें आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बोगोर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाकूच दिसती पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय. आनी तुजें तोंड धू, आनी गुप्तीं केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, कपोलार गोबोर घालून हो 40 दिसांचो पिराचीत काळ आज आमी सुरू करता. ह्या काळाचो हेतू कितें काय? हो काळ कितें करूंक आमकां आपयता? बाबा भयणीनो, पयले सुवातेर हो काळ सगल्या काळजान देवाशी परतून येवंक आमकां आपयता. सगल्या काळजान देवाशी परतून येवंक आपयता. आनी हेंच तें आयचें पयलें वाचप आनी उपरांत दुसरें वाचप आमकां कळीत करता. पयल्या वाचपान नदर मारली जाल्यार अशें मेळटा. आजुनूय सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, उपास करून रुदन करून
आस्कार सुस्कार सोडून सगल्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात. तुमची आंगोस्त्रां न्हय पूण तुमची काळजां पिजात. सगल्या काळजान देवाशी परतून येवंक आमकां आपयता. आमची आंगोस्त्रां न्हय पूण काळजां देव मागता. God is interested in our hearts and lives, not in our things, in our belongings. देव आमच्या जिविताचेर आमच्या काळजांचेर संतोश भरीत जाता. न्हय आमच्या वस्तूंचेर, न्हय आमचे लाय कितें आसा ताचेर. सगल्या काळजान देवाशी परतून वेचो काळ हो. आनी हाका लागून आयच्या दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयले चिटींत पावलू सांगता बरोवन देवाशी परतून येयात. जेजूक कसलेंच पातक नासलें पूण आमा पातक्यां खातीर तो पातकी जालो. देवाशी सगल्या काळजान परतून येवचो काळ हो. दुसरे स्वातेर बाबा भणीनो हो काळ सुमया जेजूच्या पुनर्शिवनपणाचे परबेक तयार जावचो काळ. हो काळ बाबा भणीनो पास्कांचे परबेक व्हडे भक्तीन बऱ्या कोन्या वरवीं तयार जावचो काळ. आनी हाका लागून ह्या काळांत बाबा भणीनो आमी बरें जिवीत आवडिवंक जाय आनी आपणावंक जाय. ह्या काळांत आमी बऱ्यो कोन्यो करून आमच्या भावार्थाची वाड करूंक जाय आनी असले उमेदीन भरून भावार्थाचे नदरेन पास्कांची परब समोरमूंक जाय. हो काळ आमकां जेजूच्या पुनर्शिवनपणाक चे परबेक तयार करता. ही परब जावन आसा मुखेल परब आमच्या भावार्थाची. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो हो काळ कसो सारचो हे 40 दीस कशे सारचे. आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता मनशांची मजुरी आवडेवून न्हय पूण गुप्ती बऱ्यो कोन्यो करून देवाची मजुरी आपणावून सारपाचो काळ. मनशांक कुशाल करूंक न्हय पूण देवाक कुशाल करूंक गुप्ती बऱ्यो कोन्यो करून जियोवपाचो काळ म्हूण हें तिसरें वाचप सांगता. आनी ह्या तिसऱ्या वाचपांत 3 वस्तू आमकां मेळटात. दान, मागणें आनी उपास. दान तुजें म्हणटा उजव्या हाताक कळनासतना कर. दावो हात कितें करता तें उजव्या हाताक कळचें न्हय म्हणजे गुपीत करचें. तुजें मागणें म्हणटा तुज्या कास्की कुडांत वचून तुज्या आनी बापा मदें मागण्यांतल्यान ओगेपणान संबंद वाडोवचें. आनी हांसत्या तोंडान म्हणटा तुजे उपास करचे. गुप्ती केलोलें पळयता ताची मजुरी देव तुका दितलो. बाबा भणीनो तिनूय वाचपाची नदर घातल्या उपरांत आमच्या जिविताक ह्या काळांत कितें लावूंक आमी घेवया. पयले सुवातेर चड गरजेची वस्त म्हणल्यार म्हजें जिवीत तुजें जिवीत खंय पावलां तें पळोवंक. हाका आमी म्हणटा अंतस्पणाची चवकशी, एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शन्स. ह्या काळांत हांवें तुमी घडयेचे घडयेक दर दिसाक म्हज्या तुमच्या जिविताचेर नदर घालची गरज. एग्जामीन युअर कॉन्शन्स. तुजें कॉन्सियन्साचें एग्जामिनेशन कर. खंय चुकलां, खंय बरें केलां, खंय वायट केलां. बरें करूंक जातालें करिनासतना दवरलां. बरें उलोवंक जातालें उलयनासतना रावलां. हे भाशेन खंय हांवें चूक केल्या, खंय हांवें चूक करूंक ना तें पळोवप आनी चूक केल्या ती सुदरावप. आनी तेन्ना बाबा भणीनो एक उपाय जाता. म्हजें जिवीत बरें जावंक आनी बरें जिवीत देवाक आवडटा, देवाक मानता. ह्या बऱ्या जिविताचेर देव आशिर्वाद घालता आनी आनीक बरें करूंक म्हाका आनी तुमकां
आपल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आदार करता. आनी हाका लागून पयली वस्त हांवें तुमी ह्या 40 दिसांनी करची म्हणल्यार एक दिसाक आमच्या जिविता वयर नदर मारूंक, एग्जामीन ये कॉन्शन्स, तोच कोणाची चकोशी करूंक. बाबा भयणीनो, दुसरे सुवातेर ह्या काळांत देवाचें उतर वाचून परतून वाचून हो काळ आमी सारची गरज. देवाचें उतर कित्याक? देवाच्या उतराक घोटाय आसा, पदवी आसा, बळ आसा, म्हजें जिवीत नव सरूंक, बरें करूंक. म्हजें जिवीत नव सरूंक आनी बरें करूंक. बाबा भयणीनो, आमी तर इजेस प्रवादाच्या पुस्तकांत 55 स्वरान 10 वळींत 11 वळींत गेल्यान जाल्यार अशीं उतरां मेळटात. सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, जशें पावस आनी बर्फ मळबातान पडटा आनी बेश्टी पडतून चडनात, बोगोर वंप्याक बी आनी जेवतल्याक जेवण दितात, दिवपाक जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी किल्लयतात, तशेंच म्हज्या थोडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. बोगोर म्हजी कुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फॉर्मायलां तें शार्ती पावयता. देवाचें उतर बाबा भयणीनो एक आतयार जावन आसा म्हज्यान तुमचें जिवीत नव सरूंक, बरें करूंक आनीक बरें आदारूंक. आनी हाका लागून देवाचें उतर दिसपट्टी दान मन घालून वाच. हांव जाल्यार म्हणटलो आसलो, एक तरी गॉस्पल ह्या 40 दिसांनी आमी बरे भाशेन वाचून नियाळून सारचो वो कबार करचो. ह्या उतरा वरवीं बाबा भयणीनो म्हाका तुमकां भितरलो नेट, भितरली गोठाय देवाची कृपा मेळटली. कित्याक जिवाचें शुभ वर्तमान 16 60 आनी 4 वळी सांगता, तुजीं उतरां सायबा आत्मो आनी जिवीत. हें जिवीत दितलें, हें आत्मो दितलें जिवीत आमचे सांगाताक आमचे मोदें आसा, आमच्या घरांनी आसा. हें तें पवित्र पुस्तक वाचूंक आमी वेळ करुया. तिसरे सुवातेर बाबा भयणीनो, कुटुंबाच्या मागण्यांक वेळ दी. तूं एकलो जियेना, कुटुंबाच्या मागण्यांत वेळ दी. तुजे बरोबर तुजो कुटुंब आसा, थंयसर तुजें मागणें दान मन घालून बाबार्थाचे नदरेन कर. कुटुंबाच्या मागण्यांक वेळ दी. गरज पडटा तेन्ना मिसाचे भेटेंत वांटो घेवंक सहयोग मेळटा तेन्ना आदीं फुडें ये आनी मिसांत तयारी करून वांटो घे. देव आपल्या पुता जेजू वरवीं आपली कृपा आमचेर ओततलो आनी आमचें जिवीत नव सरतलो. आनी निमणे सुवातेर बाबा भयणीनो, बऱ्यो कोन्यो करूंक पावलां फुडें मार. बऱ्यो कोन्यो करूंक पावलां फुडें मार. बऱ्यो कोन्यो करप म्हणजे सॅक्रिफीस तुका जाय तें करूंक मेळना, पूण देवाक जाय तें करूंक तूं शकताय. आनी हाका लागून हो जातलो तुजो उपास. पेल्याक बरें करूंक तुज्यो बऱ्यो कोन्यो कर. पेल्या तांय बरें आदारूंक, पेल्याक शिकोवंक, पेल्याक शिटकावंक, पेल्याक बरी वाट दाखोवंक, पेल्याक पातकांतलो भायर काडूंक तुज्यो बऱ्यो कोन्यो कर. आनी ताका आनी तुजें जिवीत सुदराय. तेन्ना बाबा भयणीनो, हो पिराशीत काळ म्हाका तुमकां फळवून जातलो. आनी पास्कांची परब आमी नवे बाबार्थाचे नदरेन कोऱ्यो उमेदीन आनीक भावपणाच्या एकतारान जेजू सांगता घेवन आमी समोरूंक पावतले. आनी जेजू वरवीं आमचे देवाची भरपूर बेसांवां आनी देणी देंवतलीं. आमेन. उबी रावया. बाबा भयणीनो, प्राशीत करूंक आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार गोबोर घालूंक वेता. त्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं म्हूण
बापा लागीं नम्रतायेन ओगेपणान मागुया. देवा आमच्या दोयाल बापा, कालत्या जाल्ल्या काळजाक तूं तुजी मोवाळाय दाखयताय आनी पातोक रडून पिराचीत केल्लें पळोवन तूं समाधान जाताय. तुजे दोयाळेन आमच्या मागण्यांक कान दी. हो गोबोर घेतोल्या तुज्या चाकरांचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल आनी पिराचीत काळजी दणवण शेवट पर्यंत सांबाळून तुज्या पुताचो पासकांचो गूट नितोळ काळजांनी समोर उमूंक आमकां पावय. आमी मागतां जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पिराचीत कोरात आनी शुभ वर्तमान भावार्थान मानून घेयात. Pracit con mavavoini, monam ci novezaudi. Pracit con mavavoini, monam ci novezaudi. थोडी आमची मागणी ह्या वेळार आमी भावार्थान बरोवन करुया. आमच्या पाप साहेबान मिस्म साहेबान सगल्या यत्निकांनी म्हत्वाशांनी ह्या पिराचीत काळांत दणवणेचें जिवीत आपणावंक आनी आपल्या पोरजेकूय दणवणेन मागण्यान आनी बरे देखीन वाडोवंक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या कुटुंबीक जिवितांत
आमी ह्या काळांत एक आमच्या जिविताची चवकशी करूंक होतोच कोणाची चवकशी करूंक देवाच्या उतरांतल्यान जिविताक स्फूर्ती आपणावंक मागण्यांतल्यान देवाची शक्ती घेवन नवें जिवीत जिवोवची पावलां मारूंक शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. ह्या काळांत आमी आमचे फिरगोजेच्या वांगड्यांनी जुंयसर तीं आसात त्या जाग्यांचेर हो कृपेचो काळ बरे भाशेन सारूंक तांकां देव जाणवाय आनी बळ दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. थोड्यो घडयो ओगेपण सांबाळुया आनी आमची खास पर्सनल मागणी करुया. सर्गींच्या मोगाल बापा ही आमची मागणी आयकून घेव. तुज्या सादारान हो काळ आमी सुरू केला तो ओगेपणान आमचें दान करून मागणें करून आनीक तेच बराबर उपास दोणवण करून सारूंक आनी आमच्या आनी पेलेचें जिवीत फळवंत करूंक तूंच आमकां शिकय. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. देवा उतोर आमी घेतला ताका आमी जबाब दिला. जबाब जावं दे जिविताचो मोगान केल्ले वेदनेचो. बापा तुजें उदर मानता मोगान तुका जिवीत वोगता. बापा तुजें उदर मानता मोगान तुका जिवीत वोगता. बापाक समोर दिलें जिवीत ताच्याच उतरार बांदून हाडून हेच बेजोडे जेजू वरवीं आत्म्याचे बळ आमचेर देंवता. म्हज्या बाबा भयणीनो हें आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. उबे रावया. कोनवाड्या बापा पिराचीत काळाचे सुरवेक येवन आमी तुका दोबाज्यान समर्पितांव. पिराचिताच्यान प्रिती मोगाच्या कोन्यांनी आमच्यो कोट्यो बोंडावण्यो दामावंक आमकां बळ आनी आदार दी. अशा पातकांत नितळ जावन जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या समरुमांत भोगतेपणी वांटो घेवंक आमकां तयार कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सौर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सौर काळयान सौरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दळवण दितना ओगुणाचें तूं बळ मोडटाय. आमची मनां उंच उबारताय
वेगवेगळे सुगून वाडयताय आनी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सासणाची इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगाते आमचे ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिशांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हशी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिशांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया. Somia Jesu, ami ogundo katau, ani irgau sikle pietau. Tit lets bautit tu voi bovani sur, ami tu se moron porkota. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामोळ पळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सौर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर
सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. आमेन. भावार्थान बरोवन सुमयाचे मागणें सगळीं बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आयच्या आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. जाची येत्यान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jezu maka tuci goros, suki somnik zoshi udok zoshi udok. Ushadi wiat polbis lechem, jotrak soluk moru beche, tuci bogor magnaci. Namo Jesu, ani godwi, tujhe bogor magna jive. Namo Jesu.
podvík. Duši pokor matnočivý, na Boží súd ani podvík. Duši pokor matnočivý, na Boží súd ani podvík. सुमया कारगां दिवया आनी सगळीं म्हणुया क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कोर, क्रिस्ताच्या रगतान म्हाका दादोस कोर, नाणय म्हाका उदकान कोळवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बरव्या जेसू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय, वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय, मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सरशे येवंक तूं म्हाका फर्माय. भक्तां सांगाती तुका वखणच्या. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या कोनवाड्या बापा, प्राचीत काळाची आमची दणवण तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक ओकोद मेळच्याक आमी आतां घेतला त्या संस्काराचें आमकां बळ मेळूं. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूंक. तुमची सवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesus, moja, tuji rapadeda, Bóg moji, Bóg